आयज तुमचे मदीं उबो रावंक भोव कुशलकाय संतोष आनी आनंद म्हाका भोगता। आयज खेरीतपणी आमच्या पाव मागण्याचो दुसरो भाग, दुसरें वाक्य तुमच्या मुखार शेअरिंग करूंक म्हाका भोव कुशलकाय भोगता। आनी तोच पवित्र आत्मा म्हजे भितर तेच कृपेन भरून हो वेळ तुमच्या सांगाताक सारूंक म्हाका आदार आनी म्हाका गोठाय, बळ, शक्ती, जाणवाय आनी उर्बा दिता। तर आयज तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं। खरेंच देवाचें राज, बापाचें राज, एक मोगाचें राज, नितीचें राज, शांतीचें राज, बोगसोण्याचें राज, कनवळायेचें राज, भोव उत्तम मोगाचें राज जावन आसा। आनी हें मोगाचें राज सोदूंक आमी आयज आमचेच भितर एक उर्बा, एक नवो भावार्थ, एक नवी गोठाय, एक नवें बळ उत्पन्न करूंक गरज जावन आसा। आनी त्या पासत माथेसाचें शुभ वर्तमान 6 आवेसोर 33वी ओळ आमकां अशें सांगता, पळय, पयले सुवातेर देवाचें राज आनी ताची नीत सोदात, आनी हेर सगळें तो तुमकां दितलो। कळनूच हें देवाचें राज आयज सोदूंक आमी गरज जावन आसा, कित्याक ताच्या राज्याची खबर जेजू जायते भाशेन उदाहरणां दिवन वापाऱ्यांनी तो सांगूंक सोदता। देवाचें राज हांव कोणाक म्हूण सोर करूं? देवाच्या राज्याची खबर कोण भाशेन तुमच्या काळजांनी, तुमच्या मनान हांव ओपूं? आनी खेरीतपणी मॅथ्यूवाचें शुभ वर्तमान 13 आवेसोर 31 ते 30 वळी मदें आमकां मेळटा। सांसवाचें बी सगल्या बियांवून ल्हान, पूण वाडटको सगल्या झाडां पाळावून ऊंच जावन ताचें झाड जाता। बी ल्हान पूण ताचें झाडां पाळां जातकूच तें झाड एक व्हड कशें आनी तातूंत सुकणीं येवन गुंटेर कोत्तात। हे भाशेन म्हणटा तो सुर्गीचें राज, देवाचें राज म्हूण आमकां सांगूंक सोदता। तातूंतूच आमकां फुडें मेळटा मॅथ्यूवाचें शुभ वर्तमान 13 आवेसोर 44वी वळीन, एका शेतान एक लिपलोलो तेवो। देवाचें राज जावन आसा, एका शेतान लिपलोलो एक तेवो, आनी तेवो एक सोबीत सुंदर जावन आसा। आमचें जिविताचें दादूसपण जावन आसा। ह्या तेव्या सारकें देवाचें राज, आनी खरेंच हें देवाचें राज आयज भोगूंक आमी आयती आसूंक गरज जावन। हें देवाचें राज खरेंच एक मोगाचें, शांतीचें म्हूण आमी भावार्थान मानून घेवंक जाय। मॅथ्यू 13 परत आमकां मेळटा 45 ओळ, एक ऊंच मोलाचें मोती। देवाचें राज जावन आसा एक ऊंच मोलाचें मोती। हें मोती हें थीक भोव व्हडलें जावन आसा। हें थीक आमी आशेतात, हें थीक आमी सोदतात, हें थीक मेवलें म्हणटकूच आमी खुशाल जातात। तेच भाशेन एक देवाचें राज जावन आसा। हें देवाचें राज आमी पयलीं सोदूंक गरज जावन आसा। आनी जेन्ना हें देवाचें राज आमी सोदून काडटा, आमी सोदून तें आपणायता आनी तें देवाचें राज आमी मानून घेता, तेन्ना देव आमच्या जिवितांत सगळीं बरेंपणां फावो करता आनी तो आमकां दिता आनी तो आमकां मेळयता। मॅथ्यू 16:26, तो सगळो संवसार जोडीत आनी आपलो इबाड आत्मो इबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो आदार वो आपले जिवाचे बोलदेक मनशान कितें दिवंक जायत? बागून इनास दे लॉयलाचीं उतरां फ्रांसिसाच्या कानार पडलीं, ताच्या काळजांत ती रिगली, ताच्या आत्म्यान ती रिगली। तो आख्खो संवसार जोडूंक सोदतालो, आख्ख्या संवसारान आपली राजवटी कशी चलोवंक सोदतालो, आख्ख्या संवसाराचो तो धनी राजा जावंक सोदतालो आनी आख्ख्या संवसारान एक व्हड मनीस जावंक तो आशेतालो। पूण जेन्ना बागून इनास दे लॉयलान ताका म्हणलें, सगळो संवसार जोडीत आनी आपलो आत्मो इबाडीत जाल्यार मनशाक कसलो आदार वो आपले जिवाचे बोलदेक मनशान कितें दिवंक जाता? ह्या उतरांतल्यान बागून फ्रांसीस आपलें जिवीत बदलता, देवाच्या राज्याक वेंग मारता आनी जी स्वर्गार कशी जाता, जो स्वर्गार एक आनंद आसा,
जो स्वर्गार एक कुशालकाय आसा, जो स्वर्गार एक संतोष आसा, जो स्वर्गार एक मोग आसा, एकवट आसा, बरेंपण आसा, एक जयजयकार आसा, तो बगूंक तो आशेता, तो बगूंक तो आवडेता, कित्याक तुजें राज आमकां येवं. हें देवाचें राज तो मानून घेता. जी तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आनी जी स्वर्गार बापाची खोशी जाता ती खोशी तो आपणा सवय घेता. आनी ह्या संवसारांत जे राज बापाचें ताणें अनुभवलां, जी खोशी संवसारांत जाता ती खोशी ताणें आपणायल्या, ती तो दुसऱ्यांक दिता, ती तो दुसऱ्यांक वांटटा. दुसऱ्याच्या काळजान, दुसऱ्याच्या भावनांनी, दुसऱ्याच्या आत्म्यान, दुसऱ्याच्या जिवितान ती तो विसरायता, वोपता आनी दुसऱ्यांकूय देवाचें राज मोगाचें, शांतीचें, बरेपणाचें, एकवटाचें म्हूण दाखयता. आनी लोकूय ह्या भाग्यवंताचेर आपलो विस्वास आनी भावार्थ दवरता आनी देव पदवीदार, देव काकुसार, देव दयाळ म्हूण मानून घेता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मॅथ्यू 6:20-21. पूण तुमकां तेवो स्वर्गार जमोवन दवरात. तुवें ताचो इबाड करूंक सानोस उकीड ना आनी तें तोडून व्हरूंक वो चोरूंक कितेंय तुजो तेवो आसा, तुवें तुजें काळीजूय आसतली. म्हणटकूच मोगाच्यान जो तेवो तूं स्वर्गार मेळोवंक हें सगलें तयार कर. हो तेवो स्वर्गार कोणाच्यानूच चोरून व्हडूंक जायना, ना म्हूण तो विबाडूंक जायना. तुवें सगलें बरेंपण, तुवें सगलो मोग, तुवें सगलो एकवट आनी तुवें सगली शांती आमकां फावो जाता. हे आत्मीक जिवितांतल्यान हो सर्गीचो तेवो, हें सर्गीचें राज, ही सर्गीची कुशालकाय आमकां भोगूंक मेळटा. आनी हें मेळटलें जाल्यार कशे मनान गरीब ती सुभागी सर्गीचें राज तांचें. मॅथ्यू 5:3 ओडींतल्यान आमकां मेळटा. कशे मनान गरीब ती सुभागी सर्गीचें राज तांचें. आमी काळजान मनान न्हीत, आमचें जिवीत, आमचें सगळेंच भास्कळपण जेन्ना आमी कुशीन दवरता आनी देवाच्या मोगान आनी देवाचे आपुरबायेन आमी कशे मनान गरीब कशी जाता, तेन्ना सर्गीचें राज आमी भोगूंक पावता. आनी तेच पासून जेजू आमकां सांगता आपल्या भाग्यान मॅथ्यू 5:8 काळजान नितळ ती सुभागी ती देवाक पडटली. जर तर म्हजें काळीज, म्हजें मन नितळ ना, म्हज्यानी देवाक रूख भोगूंक जायना. जेन्ना आमी देवाक पळयता, ते देवाचें सर्गीचें राज आमचे भितर आमी आशेता आनी अंतरेकता, तेन्ना की आमी आमचें काळीज आनी आमचें मन आनी आमची सगळी जीण नितळ दवरता, तेन्नाच देवाक आमी रूख भोगूंक पावता. आनी खरेंच जो स्वर्गार एक संतोष, जी स्वर्गार एक जयजयकार, जो स्वर्गार एक कुशालकाय चलता, एक आनंद चलता, तो आमकां भोगूंक मेळटा जेन्ना आमचें काळीज नितळ आसता, तेन्ना देवाचें आजीरपण आमचे भितर फावो जाता. मॅथ्यू 5:10 प्रमाणीकपणा खातीर दुमाळो सोंसतात ती सुभागी सर्गीचें राज तांचें. आनी ह्या प्रमाणीकपणा खातीरूय जेन्ना आमी दुमाळो सोदता, त्रास घेता, कश्टता, तेन्ना हें सर्गीचें राज, हें देवाचें राज आमकां भोगूंक मेळटा. ह्या प्रमाणीकपणा वरवीं हे देवाच्या राजाची भागेली आमकां जावंक एक बरेंपण कशें देवाचें कृपेचें बांदार फावो जाता. तर मोगाच्यान आमच्या बऱ्या कोडण्यांतल्यान, जिवितांतल्या बऱ्या देखींतल्यान, बऱ्या गुणांतल्यान आमच्यांनी हें सर्गीचें राज भोगूंक जाता. आनी जी स्वर्गारी कुशालकाय जाता ती ह्या संवसारांत जावं म्हूण मागूं येता. आनी ती खरेंच आमचे सवय घडटा. जशी परी हें जिवीत देव आमकां म्हणटा, जेजू आमकां सांगता मॅथ्यू 5:48 म्हणटोच जसो तुमचो सर्गीचो बाप सोपूर्ण तशी तुमी सोपूर्ण जायात. आमी सोपूर्ण जावंक भोव म्हत्वाचें जावन आसा. आमचे सोपूर्णाये वरवीं हें सर्गीचें राज आमकां मेळटा, भोगूंक फावो जाता. आनी जी कुशालकाय स्वर्गार चलता ती आमकां मेळटा. आनी तेच पासून लूक 6:36
हातून आमकां मेळटा तुमचो बाप दयाळ तशी तुमी दयाळ जायत. आमी दुसऱ्या सवेन दयाळ मोगाळ कनवाळायची जावंक गरज आसा. जेन्ना आमी दुसऱ्या सवेन दयाळायेन कनवाळायेन आमचें जिवीत सारता तेन्नाच की देवाचें राज आमचे मदें हाजीर जाता. असल्या जिवितांतल्यान आमी जी संवसारांत कशी आसा म्हूण मानून घेता तीच कशी आमचे सवय प्राप्त जाता आनी ती कशे वरवीं आमच्या जिवितांत एक बरेपण फावो जाता. मॅथ्यू 25 ओळी 35-36 कित्याक हांव भुकेलो आनी तुमी म्हाका जेवंक दिलें, हांव तांनेलो तुमी म्हाका पिवंक दिलें, हांव वाटसुरो कसो आसलो आनी तुमी म्हाका बिराड दिलें, हांव विंगडोक आसलो आनी तुमी म्हाका न्हेसूंक दिलें, हांव पिडीत आसलो आनी तुमी म्हाका म्हजी खबर मात घेतली, बोणकुणीत आसलो आनी तुमी म्हाका भेट दिली. हें जावन आसा एका बरें कुरण्याचें जिवीत कशें. जेन्ना हांव दुसऱ्या सवें हें सगळें कोत्ता तेन्ना दुसऱ्या सवें देवाचो उपकार हांव पळयतां, दुसऱ्या सवें देव हांव पळयतां, दुसऱ्या सवें देवाचो मोग हांव पळयतां. जो देवाचो मोग म्हाका मेवला तोच मोग म्हज्या पेल्याक, म्हज्या दुखोलोल्याक, म्हज्या पिडीर आसलेल्या मनशाक, म्हज्या वाटसुऱ्या मनशाक, म्हज्या कश्टांतल्या मनशाक, म्हज्या विंगड्या मनशाक, म्हज्या बोणकुणीन आसलेल्या मनशाक हांव दितां तेन्ना तोच देवाचो मोग म्हाका फावो जाता. लूक 10:27 सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या जिविताच्या बळान आनी सगळे तुजे सोकतेस आनी सगळ्या तुज्या मनान सर्वेस्परा देवाचो तूं मोग करतलोय. आनी जसो तूं तुजो मोग करता तसोच तूं तुज्या पेल्याचो मोग करतलो. म्हणटकूच मोग देवाचो आनी मोग पेल्याचो हातूंतल्यान आमी देवाचें राज पळोवंक पावता. हातूंतल्यान जी देवाची कशी स्वर्गा जाता ती कशी आमचे सवें जावंक आमी एक अधिकार दिता आनी तशीच ती कशी आमचे सवें घडटा. जेन्ना हांव देवाचो मोग आनी पेल्याचो मोग करता तेन्ना ह्या मोगा वरवीं हांव एक नवो स्वर्ग, एक नवी पृथ्वी, एक नवें भानार हांव बांदून हाडटा आनी तेच देवाच्या मोगान म्हज्या जिविताचें सगळेंच दादूसपण हांव घडून हाडटा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मॅथ्यू 10:17 हातून आमकां एका भुरग्याची, एका ग्रेस तरणाट्याची खबर मेळटा. हे ग्रेस तरणाट्या लागीं जायतीं आसलीं. हो येवन जेजूक म्हणटा, बरे गुरुजी, सासणाचें जिवीत म्हजें दायज करूंक घेवचे खातीर हांवें कितें करूंक जाय. आनी तेन्ना जेजू ताका म्हणटा, एक तुका उणी आसा, तुजे कडेन आसा तितलें वीक आनी गोरिबांक दी, तुका स्वर्गार तेवो मेळटलो. मागीर ये आनी म्हजो पाटलाव कर. पूण ही उतरां आयकून ताच्या तोंडार काळोख पडलो आनी खोंती बरी जावन तो कोट सरलो, कित्याक ताचे लागीं खूब गिरेस्तकाय आसली. तो ती गिरेस्तकायेक वेंग मारनासलो, ती गिरेस्तकाय तो सोडूंक नासलो. गिरेस्तकाय जावन आसलें ताचें सर्गीचें राज, गिरेस्तकाय जावन आसली ताची संवसारांत जी खुशी जाता ती कशी जावन आसली. पूण जी खरी खुशी, आत्मीक खुशी, जी खरी सासणाची खुशी तो भोगूंक सोदिनासलो, कित्याक ही गिरेस्तकाय सोडूंक तो तयार नासलो. आमच्या जिवितांत जेन्ना हे तरेन आमी असल्या वस्तूंनी वेंग मारून रावता, चिटकून रावता, रुटेर रावता तेन्ना हें देवाचें राज आमकां भोगूंक मेवना. तेन्ना जी स्वर्गार खुशी जाता ती संवसारांत जावंक, आमचे सवेन जावंक, आमच्या कुटुंबांनी जावंक, आमच्या जिवितांनी जावंक आमकां ती फावो जावंक मेळना. कित्याक हे तरेन आसलेल्या सगळ्या वंडावण्यांनी, ह्या संवसाराच्या आशांनी, ह्या संवसाराचे दास्तीनी, ह्या संवसाराच्या आट्या विट्यांनी हांव म्हजें जिवीत बांदून दवरतां आनी देवाक पयस करता, देवाची कशी पयस करता, देवाचो मोग पयस करता, देवाची कनवळाय काकूत पयस करता. तेन्ना हो स्वर्ग हे संवसारांत जें कितें घडटा, वो स्वर्गार कितें घडटा तें म्हजे सवें घडोवंक पावना. आनी खरेंच जेजू आयज खिरीतपणी आमकां उलो मारता. हे जिवितांतलें
सगळे तुझे सोडून दी, एका नव्या जिविताक तूं वेंग मार. जशे परी भाग्यून पावलून आपलें जिवीत जेजूक भेटयलें. आदी ताचें जिवीत एक वेगळेंच कशें आसलें. आदी जेजूक परगडटल्यांक, जेजूक गोवाय जातल्यांक तो मार पेट कोत्तालो. इस्तेवाक पासून फातरांनी मारूंक जबाबदारी तोच आसलो. दूतांच्या इतिहासान नव्या आवेसोन आमकां मेळटा. दमास्काचे वाटेन वेता आसतना एक ऑर्डर घेवन तो ह्या जेजूक परगडटल्यांक बोणकोणीन घालून तांकां मार पेट करूंक वेता आसतना तेच जेजूची कृपा उफालून ताचेर देंवता आनी गोड्यावेलो तो जेजू ताका दोत्तोरेर उडयता. ताच्या दोळ्यान कंसां कशीं येतात, ताचे दोळे कुड्डे कशे जातात. आनी खेरीतपणी जेन्ना जेजू सांगता आननसाक, आननस हे पावलू म्हणटात ते वो सावलू म्हणटात त्या मनशाचेर वच आनी तूं हात धरून मागणें कर. आननस ताचेर हात धरून मागणें करूंक सोदिना. कित्याक जेजू तो आमकां पिडापीड दिता. तो तुका परगडटल्यांक, तुका गोवाय जातल्यांक मार पेट कोत्ता, बोणकोणीन घालता, सोतायता, त्रास कोत्ता आनी तूं ताचेर मागणें कर म्हूण सांगता. आनी तेन्ना जेजू ताका म्हणटा, आननस तो म्हजें विचून काडलेलें एक हातयार, म्हाका ताची गरज आसा. आनी जेन्ना आननस ह्या पावलूचेर, ह्या सावलूचेर हात धरून मागणें कोत्ता तेन्ना ताच्या दोळ्यांतलीं कंसां भुंय पडटात. ताच्या जिवितांतलें कितें वायट आसा तें सगळें लासून काबार जाता. ताच्या जिवितांत जे पाड, जो राग, जो क्रोध, जो विंगास, जी नाटकाय आसलेली ती सगळी काबार जावन येता. आनी देवाची पवित्र आत्म्याची कृपा ताचे भितर रीग घेता, ताका पासता, ताका तयार कोत्ता, ताका नितळ कोत्ता. जशे परी भांगार उज्यान घालून कोडयतात ताची एक तपासणी जाता, तेच भाशेन ह्या भाग्यून पावलूक, ह्या सावलूक देवाचो पवित्र आत्मो सारकोच तयार कोत्ता आनी भांगारा सारको ताका जगजगीत आनी चकचकीत कोत्ता. जशे परी एक नोकर चकचकता आनी जगजगता तेच भाशेन हो भाग्यून पावलू क्रिस्ताच्या मोगान, देवाचे कृपेन, देवाच्या बळान, देवाच्या संतोषान तो चकचकीत आनी लोकलोकीत एक नोकेत्र ह्या संवसारान जाता आनी जेजूचो जिवो गोवाय जाता आनी हें देवाचें राज तो भोगता. हें देवाचें राज तो भोगून घेता. तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गा जाता तशी संवसारां जावं, ही उतरां जेजूच्या मागण्याची आपल्या जिविताचें किर्तन तो करता. आनी खरेंच तुजें राज आमकां येवं आनी बापाचें राज तो आपले भितर खोलायेन रिगयता. आनी जी स्वर्गार एक संतोशाची, जयजयकाराची, आनंदाची, कुशालकायेची, बरेपणाची, शांतीची कुशालकाय चलता, तीच कुशालकाय तो आपणा सोवी ह्या संवसारान जावं म्हूण मानून घेता आनी आपणायता. आनी तीच कुशालकाय दुसऱ्या भावा भयणांक तो दिता. आनी खोलायेन आपल्या उतरांतल्यान तो दुसऱ्यांक हीच जेजूची बरी खबर परगडटा. हेंच देवाचें राजाची बरी खबर तो दुसऱ्यांक दिता. आनी खरो स्वर्ग एकेका भावाच्या भयणाच्या काळजान तो रिगयता आनी क्रिस्ताचे गोवाय तो जावंक तांकां आपयता. आनी खरेंच जेजू जेन्ना आमकां म्हणटा प्रकाशणेच्या पुस्तकांत 3 आवेसरान 21 वळेन, हांव जैतिवंत जालां आनी आतां म्हजे बापाचे कुशीक ताच्या सिंहासनार बसलां. तेच परी जैत व्हरतल्यांक म्हजे कुशीक म्हजे सिंहासनार बसूंक हांव दितलो. जेन्ना जेजून हो स्वर्ग आमकां तयार केल्लो आसा, एक जागो आमकां तयार केल्ली आसा. खरें जेजू जैतिवंत जाला आनी हेंच जैतिवंताचें बरेंपण जेन्ना आमी मानून घेता तेन्ना की जी जेजूची कुशीक, जेजूच्या सिंहासनार बसूंक आमकां हो एक बागेंतपणाचें दायज कशें एक हें जागो फावो जाता. आनी हो जागो हे बागेंत पावलून, ह्या सावलून आपणायलो. ताच्या जिवितान गोरे पास आसले, पूण जेन्ना जेजू ताका भेटलो तेन्ना ताचें जिवीत
एक स्वर्ग जालो. ताचें जिवीत एक देवाचें राज जालें आनी तेच जिवितांतल्यान ताणें जेजूक आपल्या जिवितांत आपणायलो. क्रिस्त म्हजे सोबीत जियेता आनी खरेंच ताची कूड एक क्रिस्ताचें मंदीर जालें. ताची कूड देवाचें मंदीर जालें. ताची कूड पवित्र आत्म्याचें मंदीर जालें आनी स्वर्ग ताच्या काळजान ताचे कुडीन तयार केलो आनी हो स्वर्ग तो ह्या संवसारांत जियेलो. जशें परी प्रकाशणेचें पुस्तक 19वा आविसूर पयली ओळीन आमकां मेळटा. तेन्ना स्वर्गार आसलेल्या व्हड उरपोजीचो आवाज हांवें आयकलो आनी सर्वेस्पराक जय. देवा आमचें तारण केलें. देवान आमचें तारण केलें. सर्वेस्पराक जय जय जय. हे तरेन स्वर्गार एक व्हड उरपोजीचो आवाज थंय जाता. एक स्वर्गीचो आवाज थंय गाजता. सगळो स्वर्ग थंय तयार जाता आनी ह्या स्वर्गीचें दायज ह्या बागेंत पावलूक भोगूंक मेवलें. खरेंच सिस्टर फावस्तिनान हे जेजूक पळयलो. हो स्वर्ग पळयलो. जेजूची काकूट अणभवली. जेजूचो मोग तिणें चाखलो. जेजू तिचे लागीं उलयलो आनी खरेंच जी जेजूची कनवळाय, जेजूची काकूट, जेजूची कृपा, जेजूची जिवी झर तिचे भितर फुटोशी जाली. हे जिवे झरीचें उदक ती पियेली. आपल्या आत्म्याची तान तिणें बागयली. तिचे भितर देवाचें राज तयार जालें. स्वर्ग ती जियेली. स्वर्ग तिचे सांगाता कसो आसलो आनी स्वर्गार आसल्या परी ती जियेताली. जे स्वर्गार कितें घडटा तें तिचे सोबीत घडटालें. कित्याक कूद दोळ्यांनी जेजूक तिणें देखलो आनी जें कितें जेजून तिणें सांगलें त्या ह्या काकुतीच्या तेरसा वरवीं आमच्या जिवितांत ह्या संवसारांत तिणें जेजूचें एक कृपेवून बांदार कशें, एक काकुतीचें बांदार कशें, एक कनवळायचें बांदार कशें, एक जिवे झुलीचें उदक कशें ह्या तेरसांतल्यान आमच्या क्रिस्ती भावार्थांच्या जिवितांत, काळजांत, मनान, आत्म्यान तें अदीक खोलायेन ओपलें आनी तीच जर एक जिविताची सासणीक जिविताची जर कशी आमच्या जिवितांत आयज व्हांवता ह्या सिस्टर फावस्तिना वरवीं. कित्याक जेजूक तिणें रूख रूख पळयलो. स्वर्ग तिचे सोवे. जे स्वर्गार कितें घडटा तें देवाचें राज तिचें जालें आनी तेंच देवाचें राज तिणें दुसऱ्या भावा भयणाक आयज वांटलें. आनी खरेंच आयज जेजू आमकां जण एकल्याक आपयता. सर्गीच्या राज्यांत आमकां हें सर्गीचें सूख भोगूंक आपयता. सर शेवटी हे गितांतल्यानूच हांव हें आमच्या मागण्याचें दुसरें वाक्य सोंपूंक येता. जेजू म्हाका आपयता. जेजू म्हाका आपयता. सर्गी घरान म्हाका आपयता. सर्गी घरान हांव वेतलो. आयज बोडव्यां संगीत मेळोन गायतलो. हालेलुया गायतलो. हालेलुया गायतलो. हालेलुया. मोगारूस नारासा सर्गी घरान. ग्रीस दुबलो तुया सोना. मोगारूस नारासा सर्गी घरान. ग्रीस दुबलो तुया सोना. सर्गी घरान दुख रोडणे ना. सर्गी घरान दुख रोडणे ना. एक वोट मोगासा बापा ताईन गायतलो. हालेलुया गायतलो. हालेलुया गायतलो. हालेलुया. जेजू म्हाका आपयता. सर्गी घरान म्हाका आपयता. सर्गी घरान हांव वेतलो. आयज बोडव्या संगीत मेळोन गायतलो. हालेलुया गायतलो. हालेलुया गायतलो. हालेलुया. सर्गी घरच म्हजें सासणी घर. थंय मेवता देवाचो मोग. सर्गी घरच म्हजें सासणी घर. थंय मेवता देवाचो मोग. म्हाका लाभता शांत समाधान.
म्हाका लाभता शांत समाधान थंय जेजू संगी जियेता गायतलो हालेलुया गायतलो हालेलुया गायतलो हालेलुया जेजू म्हाका आपयता सर्गींगरान म्हाका आपयता सर्गींगरान हांव वेतलो आयज बोडव्या संगीन मेळ्ळो गायतलो हालेलुया गायतलो हालेलुया गायतलो हालेलुया बापा तुझे राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गा जाता तशी संवसारान जावं आमेन.